नॉन स्टॉप एक और एक और दोन दोन और कितने लगता है उसमें रिस्टोर डालना दें रिस्टोर करो ओके करो वो आते रस्ते निवड को तय थे हाँ भाई डिमार्केशन के लोहा रोड हे गेल्या आता निवळ गेल्या एक गाड़ी है काजू रोन खाम सांगो काजू रोन हां काजू रोन खाम दादा काजू रोन खाम बडी ते ते काजू पण येता लोक ते तर काजू खाऊन दे का आता काही काय ना एग्रीकल्चर सारखे एग्रीकल्चर झालं म्हणून आमक ऑब्जेक्शन काय ना सारखे ना तसं म्हणतात काजू रोन खावली म्हणतात ना त्याने एग्रीकल्चर कन्व्हर्ट
बूश कटिंग केलं तुमची जमीन घेतली मारवाडी आम्ही त्यांना गेलेली ती हॉल करू सोदता हॉल करू सोदता नमस्कार सगळ्या. आम्ही सध्याचा जे शिरोड्या मतदारसंघ जो वार्ड नंबर 2 तोल उडन हे गांवां आयिल्ले आसा हो जो प्लॉट नंबर आसा 129 130 131 ही जी आमी तुमी आज पळोवपाक शकता ही जी एरिया आसा ती ग्रीन जोन जी फॉरेस्ट एरिया. पूण आयज हांगा अशें जाल्लें आसा की हांगा जी ही फॉरेस्ट एरिया आसा ती इलिगली कोण तरी कुंदन कुमार दिल्लीचो तेणें आयज ही जागा घेतली आसा इलिगली आनी इलिगली खुबशीं कामां केल्लीं आसा डॅवलॉपमेंट ऑफ प्लॉट. फाटल्या तुमकां दाखयता एक झाडाचेर बसप एक नंबर आसा प्लॉट नंबर B1 प्लॉट नंबर B1 ते काजूच्या झाडाचे ते काजूचें झाड फुडें आसतलें की ना तें आमकां खबर ना. हें काजूचें झाड हीं झाडां हीं कितलीं वर्सां आतांनूय जाणटे पणजे हे टायमा वयली हे गांवच्या लोकांनी हे फॉरेस्टां जीं आयज रोयिल्लीं तीं आयज आसा पूण तीं फुडें आसतलीं की ना तीं आमकां खबर ना. हे जो हांगचो जो आमदार आसा जो सुभाष शिरोडकर हेजें हांगा लक्ष आसा की ना हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क येता. कित्याक चड जालां हें चड जालां पासेस पिड्ड्यार जालें. आयज तुमी आमदार कितले वर्सां हांगा तूं आमदार आसा जाल्यार तुगे आयज हांगा लक्ष आसा की ना. आयज हांगा सायडीन गांव आसा जो उडणी गांव आसा तळ्यां गांव आसा बाकीच्या वयल सायडी तोल्लां आसा गांव आसा जाल्यार हे गांवच्या लोकांनी करपाचें कितें. आयज तुमी हांगा जे डॅवलॉपमेंट ऑफ प्लॉट आमी चलत येयल्या तुमकां दाखयतले चलत आयिल्ले आसा प्रत्येक कडेन रान निवळ केल्लें आसा रान कितलींशीं झाडां कट केल्लीं आसा. आयज हांवच उबो रावलो थंय झाडां भरलेलीं पूण आयज हांगा क्लीन केल्लें आसा हीं झाडां नश्ट केल्लीं आसा. आयज हे झाडाचे आमकां ऑक्सिजन मेळटा हे झाडाचेर आमची हे फॉरेस्टाचे आयज गोंय आसा. हींच जर आयज झाडां हीं फॉरेस्ट आयज कट जालीं जाल्यार गोंयकार जगतले फुडलें जनरेशन जगपाचें ना पयलीं सुवातेर गोंय आसपाचें ना.
डेजर्ट जातले, डेजर्ट सांग, फूल डेजर्ट जातले, कांय झाडांच आसपाना. ऑक्सिजन फाटल्यान सिलिंडर मारून भोंवपा पडटलो आमकां, जशें कोविडा टायमार ऑक्सिजनान भोंवतालो तशें. पूण हांगचो लोकल जो आमदार आसा कितलो आसा तेणें लक्ष घालपाक जाय आशिल्लें. जशें हांवें सांगलें तशें हांगा गांव आसा, फाल्यां तेंकां आयज कितलेच कितल्या 3,00,000 स्क्वेअर मिटर जागी, 3,00,000 स्क्वेअर मिटर ही जागा आयज हांगा कितलेशे प्लॉट येतले, एक दोन न्हू, आनी येयल्या ते बसून खंयचे भायले लोक. पूण सांगो सोदता हांगा कोर्टाची ऑर्डर आसा, हांगा केस जाल्ली आसा हे जाग्याचेर, हे प्लॉटाचेर केस जाल्ली आसा. कोर्टान स्ट्रिक्टली सांगलेले आसा की हांगा कांयच प्लॉट जावपाक जायना, झाडां एक कट करपाक जायना. पूण हांगचो हांगचे जे हेजे आमदाराचे पावराचे बाय ब्लेसिंग ऑफ लोकल MLA आनी खंय तरी पंचायत भितरल्यान सेटींग आसतले म्हणून हे आयज घडटा, कोर्टां आसतना घडटा. एक्चुली जावपाक जायना, लोकांच्या शेतां भाटां आसा. आयज हांगा तो बोरींग मारपाक सोदता, जेन्ना हांगा तो बोरींग मारले जाल्यार लोकांची शेतां आसा, कुळगर आसा, जे लोक ते उदक पिता ते तेंगेले सुकतले. आनी जे हांगचे गांवचे लोकांक काजू, बाकीच्यो काजू आसा तेंगे वाड्याचे काजू आसा गांवचे सायडीन, त्यो सगळ्यो सुकतल्यो. आनी जेन्ना आमी TCP डिपार्टमेंट म्हणटा किंवा विश्वजीत राणे जो हेजो हे आसा आमदार आसा मिनिस्टर आसा TCP, तुजें लक्ष कित्याक ना? SIT बसयलें तुवें, SIT बसयलें आयज अशें इलिगल घडटा कशें गोंयां? आयज उदक तुमी आमचें विकलां, आयज हे जागी सोंपोवपाक उठल्या, उदक हांगची जागी काबार करपाक उठल्या, जाल्यार गोंय उरतलो कशें? तुमगे फक्त प्लॅनींग आसा. आयज आमची म्हादय नदी कर्नाटका विकल्या, थोड्या दिसांनी हे सगळे गोंयकारांचे जागे आसा, हे जे ग्रीन झोन आसा ते घाटयां विकपाचे, आनी गोंय आसा ते कर्नाटका विकपाचे तुमगे प्लॅनींग आसा. आनी कांयच ना, हांगा कोंकणी बी कांयच ना, हांगा कन्नड जातले आनी गोंय आमचे गोंयकार सोंपतले आनी आमकां काडून कर्नाटका घालतले, हीच कामां, आनी कांयच ना. बाकीचे जे डिटेल्स आनी हांव स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिता, जो लोकल MLA आसा तूं आमचे कडेन आलजी कडेन फकाणी करनाका. ही आयज आमी येयल्या ते गांवच्या लोकांनी आमकां सांगलां की बाबा हांगा इलिगल घडटा म्हणून आमी हांगा आयज येयल्ले आसा. लोकांची सायनी आसा, भरपूर सायनी आसा. आयज हांगा लोकांनी सायन दिल्ली आसा आमकां हांगा नाका म्हणून, आमचे जे जागे आसा, आमचे दोंगर आसा, आमची जी काजू आसा ती आमकां जाय म्हणून. आनी स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिता जो लोकल MLA आसा, तूं आयज हल्लेलो आसा, तूं जिकलो म्हणनाका, तूं आमदार मिनिस्टर न्हू, 16 जावल्या तुका 8,000 पावयले आसा, दुसरो तुका आमी घरा डॅफिनेटली पावयतले, आजी पावयतले. पूण वॉर्निंग दिता आमी आजीचे जे आयज भायर सरल्या न्हू ते बेश्टे भायर सरना, तुमकां सोंपयतले. आनी तुमची नाटकां आसा न्हू, तूं आयज मदीं पडून हे स्टॉप जर करना न्हू जाल्यार तुका आमी काबार करतले. आनी जे जाग्यार आमी खंय कंप्लेन दिवपाचे फुडें बसून ती आमी दितले. आनी तुका आमी जसो आयज सुदीन दवडकरा तो दोन हिल कटींग करून आमी ताका सोंपयला न्हू आजीन, तशेंच तुकूच सोंपयतले. मागीर मात म्हणनाका आजीन आपाक काबार केलो म्हणून, देव बरें करून. बाकीचे डिटेल्स आमचो हांगचो लोकल पंच मेंबर आसा योगेश नायक, तशें बाकीचे आसा आमचे एस्लॉन रॉड्रिगीस विश्वे, ते बाकी आपले आपले विचार म्हणटले, गांवचे लोक आसा. देव बरें करून. नमस्कार. तुमकां एक सांगपाचें म्हणल्यार फाटले 2 महिने पयलीं आमी हो इश्यू हायलायट केल्लो हांगा, कित्याक हांगा इलेक्ट्रिसिटी पोल घालताले आनी ताका लागून सगळे गांवचे आमी लोक मेळून सगळे हांगा जमलेले आनीक हो इशू हायलायट केल्लो आनीक डिपार्टमेंटा कडेन हेजेर स्टॉप नोटीस मागलेली. सो आमकां स्टॉप नोटीस बीन कांय मेळना, हेजेर हेजें काम जें आसा तें प्रोड्यूस मुखार प्रोसीड करपाचें आमकां ऑर्डर येयल्ली आसा. सो हें आमकां तें डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा, सो आमी तें काम स्टॉप करचें ना म्हणून. सो आमी आयज परत जमलेले आसा हांगा हेंच सांगपा लागून. हितून आमी फाटल्या दोनी पंचायतीन, पंचवाडी पंचायतीन आनी शिरोड्या पंचायतीन, दोनी पंचायतीन एक स्टॉप नोटीस काडपाक लॅटर इनवॉट केल्लें. पूण पंचवाडी पंचायतींतल्यान म्हाका नोटीस मेळ्ळी, पूण शिरोडा पंचायतीन आजून म्हाका नोटीस मेळना. तांकां ते आयज हेजेर एक्शनूच घेवपाक सोदिना. सो हें कित्याक लागून तें म्हाका खबर ना. दुसरें म्हणल्यार आमी हेजेर सगळे हितून BDO'न कंप्लेन दिली, कलेक्टराक कंप्लेन दिली, डेप्युटी डायरेक्टराक कंप्लेन दिली, सगळे मामलेदाराक कंप्लेन दिली, TCP'न सुद्दां आमी गेले. आनीक आजून पर्यंत आमकां थोडे कडल्यान रिप्लाय मेळना. फॉरेस्टा कडल्यान आमकां रिप्लाय मेळ्ळो ते इनवेस्टिगेशन करता म्हणून. सो थँक हेजे मुखार आमकां एसलोन सांगतलो जो पंचवाडीचो कॉर्डिनेटर आसा. ओके, ऑलरेडी योगेशान तशेंच सलेशान हो इश्यू ऑलरेडी कितें सांगलां, ऑलरेडी बॅकग्रावंड कितें आसा तो ऑलरेडी हायलायट केला. जेन्ना आमी हो जागो म्हणटा जेन्ना तेणें ऑलरेडी लॅटर इनवॉल्व केल्लें, त्या हाटल्यान सेक्रेटरीन स्टॉप नोटिसा लागून पोंडा पुलीस स्टेशनाक ऑलरेडी तेणें नोटीस इश्यू केलो.
पूण जेन्ना आमी हो सरपंच आमी सांगूंक गेल्ले की बाबा हेजे स्टॉप नोटीस काड म्हणून सरपंच म्हणपाक लागली तुमी पयली आपणाक कंप्लेन दियाय उपरांत मागीर आपण स्टॉप नोटीस इश्यू करत म्हणून ओके पूण एक्चुअली हें तेजे दोळ्या मुखार घडटालें आनी ऑलरेडी ही आमगेली केस जी आहा जाग्याची केस आहा ऑलरेडी आमगे पंचायत जिकली आहा जावं मामलेदारां जावं डिप्युटी कलेक्टरां जावं ट्रिब्युनल जावं हायकोर्टां ऑलरेडी हे जाग्याची केस आमगे पंचायत जिकलो आहा आनी ऑलरेडी हिंगा रिस्टोरेशन ऑफ द लँड मागलोलें ऑलरेडी रिस्टोरेशन ओके सो ह्या कारणा लागून आमी पंचायती रिक्वेस्ट केलें तुमी स्टॉप नोटीस काडाय म्हूण पूण ऑन रिक्वेस्ट तेणें तें करूं ना आफ्टरवर्ड्स योगेश नायकान तेणें आपणें कंप्लेन दिलें आमगे पंचायती येवन कंप्लेन दिले उपरांत तेणें सांगलेलें तुमी कंप्लेन दियाय आपूण मागीर इनवेस्टिगेट करत म्हणलोलें आफ्टर गिवींग द कंप्लेन तेणें पोतून हिंगेन इनवेस्टिगेट केल्लें ना प्रिवियस आमगेली ग्रामसभा मिटींग जाली त्या दिसा पासून हांवें जेन्ना तेंकां क्वेश्चन केलो तेन्ना तेंगे तोंडा कांय आन्सर येवं ना ती सांगपाक लागली रिस्टोरेशन ऑफ द लँड जेन्ना विचारलें तेन्ना तेंकडे आन्सर ना फकत गुणायतालें आख्या मिटींगे भर आनी जेन्ना तेजे उपरांत इनवेस्टिगेशना पासून विचारलें तेन्ना इनवेस्टिगेशन तेणी केलो ना ती फोटो पासून आमकां प्रोड्यूस करपाक लायताय तेणें इनवेस्टिगेट करून तेणें फोटो काडून तेणें ते कॉपी बारबो तेणें पुलीस स्टेशनाक फॉर्वर्ड करपाक जाय आसलोली पूण तें पंचायतीन केलो ना पंचायती हेज कांय आसना मागीर दिसा भितरल्यान पंचायती दोनूय पंचायती कितें ना कितें मेळ्ळो आहा ताका लागून पंचायत हेजे डिले करताय आनी हेजे एक्शन घेवपाक अजुनूच ती अजून फर्म ना आपणायले जावं हिंगा हें प्लॉटींग ऑलरेडी केलो आहा 2017 हें ऑलरेडी ऑर्डर पास जालोलें आसा जाल्यार रिस्टोर करपाक लागून रिस्टोरेशन ऑफ द लँड जालो ना आनी जे कोण आसलोले तेंकसोन जावं अजगांवकर फॅमिली ते ऑलरेडी कोर्ट फायलां ऑलरेडी मेन्शन केलो आहा की तेंकसोन एक्युमुलेट करपाक लायलोले पयशे जितले हे डेमोल्युशनाक पयशे लागताय ते पूण पंचायतीन करूं ना हो बीग फेलियर जालो आहा पंचायतीचो कित्याक ते टर्मा जे जावं ना आनी आजुनूय तेंको विचार जाल्यार ती आजुनूय तेजे कांय डिस्कशन करूं सोयनाय ते केदो म्हळ्यार तो टॉपीक ग्रामसभा पासून गेलो तो केदो म्हळ्यार स्कीप करून मुखार गेल्यार तेंकां पुरो जालोलें पूण लोकांनी आपणायले डिसिजन बिजवार फॉर्म दाखयलें आनी हाका लागून हूंय तरी ते डिसिजन तेंगे एक आटेच्यान तामजावपाक पावले पूण त्या पासून फॉल्स स्टेटमेंट तेणें दिला ओके जावं आमेगण आमी गेले जाल्यार तेंकां बांयची उदक पंप जाता अर्देवर सकाळचें आनी सांजे अर्देवर पंप जाता टोटल 1 hour पर डे जावं आमी उडयन कॉल केले जाल्यार 2 hours सारकें 2 hours पंपींग जाता पर डे जाल्यार हें इतलें वर्स्ट सिट्युएशन आहा उदक सारकें लोकांक पंप जायना जाल्यार हो हिंग तरी हें प्लॉटींग जालें जाल्यार उदक हुंयच्यान वयतलें गांवच्या लोकांकू एग्जिस्टन्स जे इतले वर्स जाल्यार लोक हिंग सकल रावताय त्या लोकांक उदक हुंयच्यान पावतलें हें उदक पावपाक उदक म्हणटा ती एक नॅसेसिटी आसता आमच्या जिवी लायफाची सो हें उदक आमकां ना जाल्यार कोणाच्यान ह्या संवसारांत रावपाक जायना जाल्यार हें उदक हिंग बोरवेल मातलो तो आतां डेरी फार्मिंगाक लागून तेणें एग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाक जोनल ऑफिसराक तेणें लॅटर एप्लिकेशन दिलोलें आनी तें हूंय ओरोस जालें तेणें तें एप्लिकेशन दिलें एज पर द रुल्स 6 months उपरांत ते एनओसी आहा ती रिवोक जाता पूण तेणें काम आहा तें आतां स्टार्ट केलां हार्डली 3 months पयलीं तेणें काम स्टार्ट केलां सकयल इलेक्ट्रिसिटी पोल ले केला विदाउट एनी पर्मिशन जागो पडटा आमच्या पंचवाडी जावं इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कुचोरें डिपार्टमेंटा लागता जेन्ना हांव तेंकां एप्रूव जालो तेणें म्हणलें आपणा कसो कांय एनओसी केलें ना आनी तें सगलें केलां शिरोडा जेईन केलां म्हूण सांगलो आहा सो शिरोडा जेई इतलें सांगूंक सोदता बाबा तूं आपणागेर नेट दाखोय नाका तुका ऑलरेडी पंच मेंबरान जेन्ना तुका सांगलें की तूं स्टॉप स्टॉप कर म्हणून तेन्ना तुवें तें स्टॉप केलें ना वयल्यान तुवें काम चालू दवरलें पांच जेन्ना आमी इनवेस्टिगेट करून येयलो तेन्ना फकत 5 poles ऑलरेडी वायर उडलोले आतां हार्ड दिसान चोयलें जाल्यार तुमी ऑलरेडी सुमार 5 poles उरलोले उडपाचे आनी मागीर ते जॉयनींग आसलोले लायव वायरां सो मागता डिपार्टमेंटा लागीं हेजेर रिस्टोरेशन ऑफ द लँड बेगीनूच जावपाक जाय हे जागो जो ऑलरेडी कोर्टान सांगलो आहा की रिस्टोर जावपा हो रिस्टोर जावपाक जाय आनी फॉरेस्ट नॉन डॅवलॉपमेंटल झोन आहा ऑर नॉन डॅवलॉपमेंटल झोनाचे हे प्लॉटींग जावपाक जायना जायते लोकांनी गेला आजून एकलो मेळ्ळो आतां तेकाय तो एकलो आहा म्हणला सो जाय जाणां हे प्लॉटींग करून इकलो आहा पूण हे प्लॉटींग जालें कशें तें म्हाका खबर ना जे प्लॉट करूंक मेळना त्या जाग्यार प्लॉटींग जालें कशें आतां तो कुंदन कुमार वसोन थिंगा झोनल ऑफिसर आहा आपणें पर्सनल प्रॉपर्टी म्हूण सांग थंय सर्वे नंबर 129/1 तेणें पर्मिशन मागलां डेरी फार्मिंगाक लागून बाबा कशें करून मागलें तुवें तें कळना म्हाका कित्याक फॉरेस्ट जागो जो इकूं मेळना आतां प्लॉटींगूय करूंक मेळना तूं आपणें पर्सनल प्रॉपर्टी कशें म्हणू शकता ही तूं आख्खो गोलमाल चालू आहा आख्खो आमगे गोवमेंट हितूंत कांय फॉर्म ना जावं येदोळ कमिटी तेणें सेटअप केल्लो आहा इनलिगल इटीज जितल्यो गोंयांत चलताय त्यो हायलायट करपाक पूण हें कांय चलना जे आतां इतलें तेणें आतां आमी सकलसोन उंच येयलाय सुमार 1 kilometer अबाव आमी चलो ना तूं उंच येयलाय
आखो रस्तो निवड केलो आम हाडलिसान येयलो तांगेलो त्या म्हयन्याक कांय निवळ आसना कांय निवळ आसना त्या पिवर्स पासून ते गायलोले 2017 ताका लागून ही कोर्ट फायल स्टार्ट अजून ते रिस्टोरेशन ऑफ द लँड जालो ना ताका अजून पिवर्स काडलो नाय सो आमी आतां हिंगा स्थानीक लोकां कडे सावन आमी जाणून घेवया ह्या इशुआ बद्दल आनी कॅश कोन स्टार्ट जाले ओके सो आनी तेंगेले त्रास आमी सोजवया हांव उलोवपाक सोदतां केरीत भाशेन आमच्या गांवचे बाबतींत पयलीं उडेन म्हणल्यार सगळ्यांक बरो दिसतालो गांव आनी सगळे उडेनीक येवन रावपाक सोदताले कित्याक थंड जागो आसलो आनी बरें उदक झरींतलें उदक न्हांवपाक मेळटालें हे भाशेन जे कितले भायले जावं शारांतले लोक उडेनींत येवन केन्ना दोन दीस तरी सारपाक तांकां उमेद खुशालकाय भोगताली कित्याक चड आवाज नासलो सगळें थंडसाण आसलें पूण जे बाबतीन आतां हे भाशेन हे जागे जरी तर जी फॉरेस्ट एरिया आहा वो ग्रीन झोन आहा ती कन्वर्ट करून हेजे मुखार फुडें जरी तर हिंगा कन्स्ट्रक्शन येवपाक लागलें जाल्यार ही शांती आमच्या गांवांत आसली ती बिगडटली आनी केरीत भाशेन आमी आमचें अस्तित्व आमचें बिगडून वेतलें आनी दुसरे सुवातेर म्हणल्यार आमचें पोट आमचे हे जमनीचेर दल्लेलें आसा आमी जावं आमच्यो काजू रोवन जावं आमच्यो सुपाऱ्यो माड केळीं हे रोवन हे उत्पन्न करून ताचेर आमचो दिसपट्टो जाता घडटा आनी जरी तर असली कन्स्ट्रक्शनां हे वाटेन येयली जाल्यार जें आमकां उदक मेळटालें वाडांतलें उदक मेळटालें तें उणें जायत वेतलें आज पयलीं बरेंच आमकां उदक आसतालें मांय म्हणल्यार लेगून बरें आमकां उडक्यो मारून न्हांवपाक मेळटालें पूण आतां जानेवारीच्याच म्हयन्याक आमकां उदक उणें जावपाक लागलां मेळोच ना उदक हे भाशेन हे उदकाचेय प्रश्न आमकां इल्ले लागू जाल्ले आसात आनी जरी तर असलीं कन्स्ट्रक्शनां ह्या सुवातेचेर येयलीं जाल्यार अदीक आमकां जावं आमच्या पिवपाक तेच बरोबर आमच्या जे शेतकामत आसा ताचे ताका जें उदक गरजेचें आसा तेंय आमकां मेळपाचें ना देखून हो आमचो एक भाशेन निशेध जें कितें आसलें जे भाशेन आमी रावताले जावं झाडां पेडां खुशालकाय शांत वातावरण ते भाशेन आमकां रावूंक जाय आनी आमकांय दिसता आमचे फुडले पिळगेकूय हेच भाशेन हेच वातावरण सांबाळूंक जाय कित्याक जनावरां आनीक दुसरो आनीक पॉयंट म्हणल्यार जनावरांय बीन आमकां जायते त्रास करता पयलें आमकां तितलीं जनावरां रस्त्यार दिसनासलीं आतां रस्त्यार उक्तेपणे गवरेडे बीन आमकां मेळटात जेन्ना रातचे 9:30 लेगून येयले जाल्यार गवरेडे वाटेर आमकां दिश्टीक पडटात तर हे भाशेन तीं म्हूण आमच्या गांवांत पावपाक कारण हेंच कित्याक ह्या जाग्यार तांकां तांचें निसंटण तांच्या जाग्याचें निसंटण जाल्लें तांकांय कळ्ळें आसा ताका लागून तीं एक भाशेन सुदीक येयल्यात हे भाशेन आमच्यांनी म्हणपाक जाता सो मातशें जें कितें इलिगल चलता ताचेर बंदी हाडपाक गरजेची आनी कोणेंय तरी आवाज उठोवपाकूच जायो आनी हो आवाज आमी गांवकार कशे उठयतले देव बरें करूं उडन गांवचे जे लोक आसा तांकां खरें सेन्सिटीव आसा ते आपल्या गांवा बद्दल तेन्ना पयलीं सांगलें आनी आयज कितें जाल्लें आसा की हांव हे TCP डिपार्टमेंट आनी जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांकां सांगपाक जाता की तुमी लॉक मारा तुमच्या हाका कित्याक लागून की आयज बरें जें कितें जाता तें फक्त लोकल एक्सपोज करता नाल्यार RG एक्सपोज करता हें कित्याक लागून जाता तुमकां कित्याक लागून बसयला थंय तुमकां जर थंय काम करपाचें ना जाल्यार आमी फाटी फुडें पळोवचें ना तुमी जे मिनिस्टरा भिता आयज हेका भिता तें चलपा ना आमचे फुडें आमी फाटी फुडें पळोवचें ना गोंयकार हें कर तें कर आमकां मागीर लागपा ना आमी तुमचेर कंप्लेन घालतले आनी हे प्रोसेस आमी ऑलरेडी चालू केल्लो आसा सगळे कडेन आनी तसोच हांगचो जो मिनिस्टर आसा WRD मिनिस्टर इतकी वर्सां तो राजकारणांत आसा तो सुभाष शिरोडकर इतकी वर्सां राजकारणांत आसा आयज तेणें सांगलें ते प्रमाणे आयज हांगात उदक ना जे जाग्यार सामकें उदकाचें इतकें बरें प्रमाणांत उदक मेळटालें तांकां पूण आयज जर पळयत जाल्यार जानेवारीन मांय हाडटा हें हांगात परिस्थिती न्ही हें प्रत्येक गांवांत प्रत्येक विलेजीन प्रत्येक कडेन गोंयांत जे कडेन पयलीं उदक मेळटालें 5-6 वर्सां पयलीं आयज तें उदक ना हें कित्याक लागून जाल्लें आसा हांगा कित्याक लागून की आयज ह्यो व्हडल्यो प्रॉपर्टी हांगा हेंच्यांनी डील केल्ल्यो आसा डायरेक्ट आरोप करता बाब सुभाष शिरोडकर हेजेर तशेंच बाकीचे मिनिस्टर आसा TCP डिपार्टमेंट जावं बाकीचे खंयचे हे डायरेक्टली थंय बॅक टू बॅक थंय डील करता
आनी तेका लागून ही परिस्थिती आयली. आयज 3 लाख स्क्वेर मिटर इतकी थंडकाय ते म्हणटा तशें. हांगा जेन्ना आमी वयर येयले फाटले फावटी येयले तेन्ना हांगा सगळे दाट झाडां आशिल्ली आनी आयज ती सगळी क्लियर केल्ली आसा. जवळ जवळ 3 लाख स्क्वेर मिटराचेर चिंता तुमी कितके लोक हांगा भरणांतली भितर. आयज एक जेनोसायड चालू आसा कर्नाटकाचो जावं बाकीच्या राज्याचो गोंयचेर. ते हांगा आपले हांगा भरून हाडूंक सोदता. गोंयकार खंय तरी एक्स्टिंक जाता भितर. हे जर आतां वाटेना जाल्यार आमी खंय तरी आमी काबार जातले. आमी उरचे ना भितर. म्हणून लोक आयज लोक उठल्या सगळे. जे लोक प्रत्येक कडेन आयज लोक बोवाळ करता, लोक आवाज करता, पूण ही डिपार्टमेंट आसा ती तांकां पडलेले ना. फक्त ते पगाराचेर आनी हे मिनिस्टराक भियोन रावता. तुमी मिनिस्टरा भितर तेजे पेक्षा चड भंय दाखोवपाची कापासिटी आमची आहा. आनी हे तुमकां खबर आहा पयर कितें आसतो. आनी पयरचो जो आमकां तेणे 70 आमकां 144 लायल्लो तो डेप्युटी कलेक्टर आयज लाँग लिवेर गेला खंय. म्हणल्यार चिंता खंयचो लेवलाचे प्रेशर आमी क्रिएट करता ते. तुमी आमचे कडेन जोक करनाका. येदे व्हडले जमनी जितून जनावरां इतकी व्हडली. हे जनावरां आपले एरियेंत ती रावताली पयलीं. आयज ती हळू वुमन आनी एनिमल कॉन्फ्लिक्ट जावपाक लागला. हे सगळे कडेन हे वाडत गेल्ले आसा. हे खंय तरी बंद जावंक जाय. जाल्यारूच खंय तरी गोंय वाडटले. हे तुमची मस्ती चडूच जाल्ली आसा. हांगा गोंयकारांक काबार करपाचे षडयंत्र आमी केन्नाच तुमकां तितून एक सक्सेस मेळपाक दिवपा ना. हे नोट करून दवरा. तशेंच डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर जो सुभाष शिरोडकर, तेणें ऑलरेडी म्हादय आमची माय विकलेली आसा. तेका परत चॅलेंज करता. तुका जेन्ना आमी जेन्ना तुटोवन पडटले न्ही सगळे, तेन्ना तुका हे सोंसपा जावचें ना, तुजे कडेन जावचें ना. जाणटो जाल्लो आसा तूं. तुका कितें जाय जाल्यार आमी जबाबदार ना भितर. आनी हेजे फुडें हांगा जर आतां तुजे कडल्यान कंप्लेन वचना, परत एकदां कंप्लेन वचना आनी हें रिस्टोरेशन जायना न्ही, जाल्यार तुका कितें जातलें तें कळटलें. हांव तुमकां अल्टिमेटम दिता, एक म्हयन्या भितर जर हें सगळें जायना, हांगा परत रिस्टोरेशन जायना, हांगा जर तो कुंदन कुमार तेजेर जर कंप्लेन जावन तो भितर पडना, तो सद्या वदो एकटो आमकां थंय कोण मेळ्ळो तेणें जेन्ना प्लॉट घेतलो म्हणून. तेका जेन्ना तेचो एड्रेस विचारलो तेन्ना तो म्हणपालो आपूणय तेज्या ऑफिसान गेल्लो म्हणून विचारपा. पूण तेका तो ऑफिसान मेळना. म्हणल्यार तें खंय तरी ऑफीस आपलें बंद करून तें पळया. हें कितें करता, हांगा तुमकां धरता. जे मिनिस्टर डायरेक्टली सांगता हांव, जे हे मिनिस्टर आसा दलाल जाल्ले आसा. हे दलालांक धरून ते आयज ही डील करता व्हडल्यो. आनी ह्यो डील करून आयज आमच्या गोंयकारांचेरूच पोटार पांयत दिवन हे काबार करपाक सोदता. तुमकां दिसता आसतले की गोंयकार जागे ना म्हणून. प्रत्येक गोंयकार आयज जागो जाल्लो आसा. आनी जे कोण जावचे ना तेंकां हांव सांगपाक सोदतां की तुमी फुडें या. आतां फुडें जाल्यार तुमची जी भुरगीं बाळां आसा फुडली, तेंचे अस्तित्व काबार करून उडयतले. तेंकां खंय तरी रेप करून अशे जंगलांनी व्हरून उडयतले. आनी खंय तरी जे गोंय आमचे शांतीप्रिय म्हणटाले आमी, जे गोंय आमी सामके हितून पळयताले की केन्नाच खंयचोय जर टुरिस्ट येता जाल्यार गोंयान सामको सुखी जावन येतालो. ही परिस्थिती आयज ना. ही परिस्थिती फुडें फुडें आनी बिगडटली. तुमची भुरगीं बाळां जर जाय तुमकां जाल्यार भायर सरात, नाल्यार आमी हे गोंय आसा ते वाचोवपाक समर्थ आसा. आनी हे परत हांव एक चॅलेंज दिता. जे मिनिस्टर आहा ढवळीकराक जसो काबार केला, तेका सपनान सुद्दां आरची दिसता खंय. पयर खंय तरी एसटीपीचे उद्घाटन करतालो, थंय तेका आमी दिसताले खंय. आनी तुकाय सांगता सुभाषाक, तूं जितको ओगी रावतलो पळय तितके हांव तुका त्रासान पडटलो. तूं फुडल्यो कंप्लेनी आमचे कडल्यान जातल्यो. हांव परत एकदां थँक्यू म्हणटा. आमचो पंच मेंबर आसा तसो आमचो शैलेश बाब आसा. आनी प्रत्येक गांवकारी जे आयज एकवट जाल्या आपलो गांव वाटोवपाक लागून, 3 लाख स्क्वेर मिटर तेजेर चिंता तुमी कितके व्हडले डिस्ट्रक्शन जातले. ऑलरेडी डिस्ट्रक्शन जाला. आनी जेन्ना हांगा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जातले तेन्ना गांव हो तेंची घाण, तेंचे सगळें हे आसा ते आमकां खावचे पडटले. आनी शैलेश परत उलयतलो. भाऊ प्रेमानंद भाऊ आमच्या वांगडा आसा. तेणें खुबशे एक्सपोज केल्ले आसा मडकय. तेजे कडेन मागता तेणें दोन उतरां उलोवची. आनी हे जो तुमी फाटल्यान प्लॉट सगळे आतां हांगा एक आमचे कडेन दिसले हांगा, पूण हे सगळे नीस मारून दवरलेले आसा. तेवूय मुद्दम नोट करचे फाटल्यान. हांगा प्लॉट ऑलरेडी सेल केल्ले आसा तेंच्यांनी. आनी वेरेज ते दाखयता कितें हांगा की आमी डेरी प्रोजेक्ट घालपाक सोदता. हे असले गर्मेन आनी असले हितून डेरी जावंकूच शकना. पयर एकटो डेरी करून हांगा लागींचोच गांव तो वाडये डेरी करून थंय जेलेटीन घालून हे फोडटालो थंय. तेवूय एक्सपोज केल्ले आसा. आनी आयज पर्यंत हो ढवळीकर तेजे रोगी आसा. भाऊ नमस्कार. आज गोंयकारांनी खंय तरी जागे जावपाची गरज आसा. कारण जे आमचे मोगाळ जमनी डोंगर आशिल्ले भांगराळे डोंगर, जेजेर आमची सगळी जनरेशन खंय तरी वाडलेली फुललेली फळलेली, हे खंय तरी आज अस्तित्व आमचे लिपलेले आसा. आनी हांव खास करून सांगूंक सोदतां म्हणजे जे आतां हे कोण कॅबिनेटान सुद्दां आसा पळय, सगळे तुमी मेळून जुळून आसात. तुमचे कडेन पोर्टफोलिओ सुद्दां चेंज जाले जाल्यार सुद्दां तुमी
तेच दिशेन आसा. आमचो विरेश बाब सुद्दां आसा एकटो, तो खंय तरी आवाज करता गोंयच्या मोगा खातीर झगडटा. आनी हांव खास करून सांगता, तुमी जे बाकीचे सगळे जाण आसा मिळून जुळून आसा, जी सेक्शनां सुद्दां काडटा, 16B म्हणून सुद्दां खंय तरी कलम काडलेले, 16B हो प्रकार आसा. लोकांक गोंयकारांक फटोवपाक नाडपाक ह्यो गजाली तुमी करतात. म्हणजे गोंयकारांक आनी आनी फुडें फटोवपाक प्रयत्न करूं नाका. गोंयकार सगळे जागे जाल्ले आसात. आनी जी तुमची 16B कलम जावं बाकीची कसली कसली तुमी लाय सेक्शनां काडटा आनी लोकांक गोंय डिस्ट्रॉय करपाच्यो ज्यो गजाली करतात, हे तुमी करपाचे बंद करात. आनी आमचो निसर्ग, आमची सगळीं जनावरां, तांकां शिस्तप्रीय रावांनी, जनावरां गांवांत येवपाक जायना आनी लोक डोंगरार रावपाक जायना. तुमी बुरशे लोक येवन डोंगरार रावतले आनी जनावरां आमची जे आमचे भाव गांवांत रावतात तांचे घरांनी रावतले, हें जावपाक जायना. हो सगळो इको बॅलन्स उरपाक जाय हें तुमकां हांव सांगूंक सोदतां. तुमी तुमची दिशा बरोबर दवरात आनी योग्य काम करात, नाल्यार आमी तुमकां फाटीं रावपाना तुमची जागा दाखोवपाक. देव बरें करूं. तशें आनी एकदां मुद्दम सांगूंक सोदतां, सुभाष शिरोडकर, तुका स्पेशली इलेक्शना पयलून लोकांनी तुका कॅम्पेनिंगा वयताना धांवडून घालताले, मिटींग वयताना ही तुजी लायकी जाल्ली आसा. 1920 मॉडल मध्ये गोंयभर फेमस आसा. आनी दुसरो तुजें नांव डेव्हलपमेंट इज कंटिन्युअस प्रोसेस. तुका एक मेसेज दिवपाक सोदता, क्लियर कट मेसेज. आयज जर तूं आयज मिनिस्टर आसा, WID मिनिस्टर आसा, आमदार आसा, तुका कित तरी पावर आसा न्हू, जाल्यार तूं आयज इमिडिएटली भितर पड आनी हांगा जे इलिगल कितें घडटा तें स्टॉप कर. हांगचो गांव राख, हे जाणटेपणां 1920 मॉडल जाणटेपणां तुका सांगता, हे गांव राख. आयज जर तूं हे जर राखना, तेजो परिणाम तुका इलेक्शना पयलो कळेलो आसा, प्रत्येक घराचे जाणटो वा नेणटो तुका आयज गाय मारता, तुका वेल्यू ना. एक आमदारा वालोर आसता, एक मिनिस्टरा वालोर आसता, आयज तो तुका ना. फुडें किती पडत म्हाका खबर ना. तू गांवांत जेन्ना भोंवतलो, कॅम्पेनिंगा भोंवतलो, तुका दिसता पळय इलेक्शनाक बसपाक तेन्ना भोंवतलो किंवा बेश्टे वर्स भोंवतलो न्हू, तुजे लोक किती मारीत आमकां खबर ना. तुजी सेफ्टी लागून सांगता आनी आमी तुका आरजी रिव्होल्युशनरी गोवा शिरोड्या टीम, तशें बाकीचे फूल गोंयची टीम तुजी एक फाटी फाट जर धरल्यार सोडपाना. ताका लागून तुका क्लियर कट आमचे कडल्यान मेसेज दिता, हें जें कितें इलिगल हांगा घडटा, तुवें जर व्हिडियो जर पळयता तुका मेसेज पावतली, तुजे कोणी आसा किंवा व्हिडियो माध्यमांतल्यान मेसेज पावतली, तूं इमिडिएटली स्टॉप कर. आमचे गांव राख, गोंयकारां राख आनी आमची गोंय राख. देव बरें करो. लास्ट ऑलरेडी सोलां सालां लास्ट हांव निमणे आमचे पंचायती पासून एक शिटकावणी दिवपाक सोदतां. अनलेस एन अंटील हो दोंगर जो आहा, सर्वे नंबर 129 हो जागो आहा, तो रिस्टोर जाल बगर आमी ह्या डिसिजनाचे ताम रावतले आनी आम सुसेग म्हणटा दिवपाना पंचायती आनी डिपार्टमेंटा. हो जागो रिस्टोर जाल बगर आमी तेंक सोडपाना, केशें म्हळ्यार केशें सोडपाना. चार वर्सां जाली तुमकां चान्स आसलो, तुमी चार वर्सां पासून तुमी कांय केल्लें ना. 2017 टील डेट तुमच्यान कांय करूं जालना आनी हेन्सफोर्थ आतां ऑलरेडी एक म्हयन्या तुमकां टायम दिलो आहा, टायम लिमीट दिलो आहा, विदीन वन मंथ तरी कांय जायना आनी आमगे पंचायत पंचवाडी पंचायत जावं शिरोडा पंचायतीचे कांय एक्शन घेना जाल्यार तुमी तुमगे सांबाळून रावाय. उल्लो कितें करपा आहा तें आमी करतले, पूण हे जे रिस्टोरेशन ऑफ द लँड जावपाक जाय. देव बरें करूं. काजू झाडा कडेन दाखय दिसता मरे तो प्लॉट नंबर 1. शिरोडा मतदारसंघातले पंचवाडे गांवांत हांगा पळय दोंगर काबार केल्लो आसा आनी आमी हांगा आसा. हांगा प्युअर्स सगळे पळय, प्युअर्स हांगा रस्त्याक घातलेले आसा. बाकीचे आमचे आसा. आतां जशें पळयलां तुमी, आतां आमी एट प्रेजंट आसा दोंगरार आसा. ही 3 लाख स्क्वेअर मिटर ही जंगल एरिया आसा, ती ऑलमोस्ट तोल्लां म्हणटा थंय पंचवाडी ते मदीं आसा ही. सो जेन्ना आमी गोवर्मेंटा कडेन कसली स्किमी मागता, जे पेवर्स जावं लोकांचे खूब आसात, पयले तुमी दारांनी अशें मागता लोक, पूण ते लोकांक मेळना पेवर्स. पूण आयज हांगा कोणाक खबर ना, वागां जाल्यार कोणाक गोवरेड्या जाल्यार कोणाक तें खबर ना, हे जंगलां आयज पेवर्स. आनी पेवर्स कशे सिस्टमॅटीक सारके फिटींग बीन, घरा कडेन इतली फिटींग आसपा ना, पूण हे आयज जंगलां आयज बाय ब्लेसींग ऑफ लोकल MLA जाल्यार कितें खबर ना. जसो आमी हो इशू हायलायट केल्लो आसा, हांगा 3 लाख स्क्वेअर मिटर 129, 130 आनी 131 जो एक दिल्लीचो पार्टी
तेणे आयज हांगा घेवन इलिगल हांगा तो प्लॉट करता कोर्टांतल्यान तेका हें स्टॉप ऑर्डर आसा की हांगा कांयच करपाक येना हे पेवर्स घातल्या ते काडपाक लायिल्ले आसा रिस्टोर केल्ले आसा तरी पूण हांगा इलिगल चालू आसा. सो लोकल एम एल ए सुभाष होडकर तूं हेजेर लक्ष घाल. आमी ऑलरेडी ते इशू हायलायट केले तुका सांगलें आसा की हें लक्ष घाल आनी हें बंद कर पंचायती खंयच्यानी हें बंद कर आनी तुमी पळोवपाक शकता कशें फिटींग केल्या पळय हें. देव बरं करू सागर म्हणून आसले कुंदन कुमार तो तेजो न्ही तो ते दोगी जाणा ते सागरात ना येना दिसता ना फांबे घातला सागरान गायला खबर ना तेगे पणजी आहा ना सरनेम कितें तेजे सारके तेगे सरनेम कितें तुम्ही खंयचे हांव मडगांवचे ना पूण तुमी डील केला पूण तेंगे ते सरनेम कांय खबर ना खबर ना फुल्ली हे पेपर बी रॉंग इलिगल कांय जावपा ना हांगा बेश्टे तुमगे लॉस न्हू रे कोर्टांतल्यान येयल्ले आसा हांगा स्टॉप ऑर्डर आहा हांगा ताका लागून विचारले पाटीची सरनेम बी खबर ना म्हणून कित्याक फालतू बी ताका कोर्टांतल्यान स्टॉप ऑर्डर आसा की तुमकां डायरेक्ट आतां लाखांनी भरले आसताले तुमी ते बेश्टे तुमगे कांय करूंक मेळना कित्याक ऑलरेडी हायकोर्टान रेस्टोरेशन ऑफ द लँड मागलो हा के जागो प्लॉटींग करूंक मेळना आमकां पेपर आहाय आनी हेजी झोन ही कशें एग्री आमचे फॉरेस्ट झोन प्लस गांवच्या लोकांचे सगळे ऑब्जेक्शन आसा की तेणी सायन मारले आसा आनी तेजे पयलू कोर्टान हें केल्लें आसपणा थंय बसून ते पेवर्स घातले ते रिस्टोर करपाक ताका लागून विचारलो काय कित्याक तुमकां बाबड्या खबर आसपाना न्हू सगळ्यांक घेतलां मरे ना कोणाक सगळ्यांक घेला ते सगळ्यांक इलिगल इकलो सवाय म्हणून घेतले हे पेपर जाल्या तूं सेल डीट जाला कितें म्हूण दाखयला पेपराचे एग्रीकल्चर दाखय एग्रीकल्चर म्हणून दाखयला हो ऑर्चीड लागना ऑर्चीड असो हिंगा सकल हो ऑर्चीड हो ऑर्चीड न्ही हो आको फॉरेस्ट हो ग्रीन झोन फॉरेस्टाचो हिंगसान हिंगा ऑर्चीड हें सकयलें हिंग सकल आसा तें थिंग लोक रोयताय आतां फुडेनीचे हें सगळें आमगे फॉरेस्ट आनी हिंगा ऑलरेडी नॉन डॅवलॉपमेंटल झोन म्हूण लागलो आसा ऑलरेडी प्लॉटींग हें सगळें सर्वे नंबर 129 130 आनी 131 हायकोर्टांतले ऑलरेडी ऑर्डर येयलो आसा हिंग कांय करूंक मेळना म्हूण ना ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान उडयले सरनेम कितें ऑलरेडी तुमी चोवपाक शकता हिंग इलेक्ट्रिसिटी पोल ऑलरेडी तेणें घायलो आहाय कोर्टां आसून पासून गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स ऑलरेडी लॉ ब्रेक कोत्ताय गांवां हिंगा पयलीं सद्द्या सारकी लायट येना दोड सेफ्टी सारकी ना ऑलरेडी चोवपाक शकताय झाड केश कोन मारलाय ती
डिपार्टमेंटानी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. ऑलरेडी जे पोल ऑलरेडी गायलाय ते सगळे काडपाक जाय गायलाय ते. हे पळयला तुम्ही हांगा त्यांच्यानी ऑलरेडी पोल ओढलेला आसा. हेजे वेल्यान इतकेच कळटा की गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट आसा सगळी TCP फॉरेस्ट एग्रीकल्चर मागीर इलेक्ट्रिसिटी हे सगळे जाणा मेळून काम करता हांगा. आणि ही जे पोल घातलेला आसा त्यांच्यानी तेजे वेळेला इतकेच कळटा ते कितकी एनकरेज करता ते इल्लिगलिटीक. हे एनकरेज करून आयज लोकांक तेका एक तो कोण कोण विकपी आहा तो कुंदन कुमार काय कोण तो विकपी आहा पळय तेका तेका इतको सपोर्ट आसतलो त्यांचो की आमकां आयडिया चितूंक शकना इतको सपोर्ट आसतलो त्यांचो. आणि ते एक एनकरेज करता लोकांक दाखयता की हांगा ऑलरेडी लायटीचे खांबे गेल्ले आसा जाल्यार इल्लिगल कसो जालो. हे मुद्दम करता हे मुद्दम षडयंत्र आसा त्यांचे विकून उडोवपाक लागून आणि हे खंय तरी काबार करपाक लागून आमी जे गोंयकार आसा तेंका सोपोवपाक लागून हे सगळे षडयंत्र चालू आसा. प्रत्येक आमदार हितून इनवॉल्व आसा. जे 39 आमदार म्हणटात ते सगळे जाण हितून इनवॉल्व आसा. हांकां फक्त गोंयकार हांगा नाका करून उडोवपाक जाय हेजेच कारणा लागून हे हांगा कोल ट्रान्सपोर्टेशन वाडयता. कोल हब केल्लो तेंच्यांनी हेजेच कारणा लागून हेंच्यानी आमची म्हादय अशीच कोण विकून दिल्ली आसा. आणि हेच लागून आयज तेंकां गोंयकार थोडे पयशांचेर विकती म्हणल्यार थोडे पयशांचेर ते आमकां विकती घेवपाक सोदता सगळे कडेन. आणि हे आमी एक्सपोज करीत रावतल्या तुमी हांगा कांयच ना पूण हांगा ऑलरेडी लायटी खांबे दाखय सगळे कडेन लायटीची तेंच्या लायन ओडलेली आसा. हांगा लोक रावता थंय लायटी ना लोक रावता थंय रस्ते ना पूण हांगा ऑलरेडी लायटीचे खांबे ओडून तेंच्यांनी ऑलरेडी कनेक्शन दाखयल्ले आसा तेंकां हांगा जातले म्हणून सगळें. ओके तुम ऑलरेडी हे झाडूय चोवपाक शकताय तेणें मारले ते आतां आतां तुमी पळोवपाक शकता. आतां लायटीचे आमी तुमकां सांगलेत जेन्ना आयज हांगा कोर्टा आसा तेन्ना लायटीचे खांबे पडपाक जायनाशिल्ले ह्यो वायऱ्यो ज्यो ओडपाक जायनाशिल्ले लोकांक हांगा गांवांनी लायट ना दिसान दिसान इश्यू आसा पूण आयज हांगा लायटी इलिगली दिल्ली आसा. तशेंच म्हाज्या फाटल्यान मुद्दम तुमकां दाखयता पळय आयज हें झाड हें फॉरेस्टाचें झाड कितलीशीं वर्सां आयज हांगा आशिल्लें पूण ताका एक मिनटान ताका काबार कट करून उडयल्लें आसा. फॉरेस्टा झाडां हात लावपाक येना पूण तेणी आयज इलिगली हांगा लायटीचे डिपार्टमेंटान आसतलें तेंकां वायरी घाल तेन्ना एक कट केले आसतले. सो हांव मागता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन की तुमी लायटीचे जे डिपार्टमेंट आसा तेंचे तुमी कंप्लेन करा एक्शन घेया म्हणून नाजाल्यार हीं सगळीं झाडां आनी फुडें बस कितलीं कट केल्लीं आसतलीं हे लायटीचे ते इलिगल आमी तुमकां दाखयत आसा पळय कितले वेळ. सेकेंडली ऑलरेडी जेन्ना कोर्टांत पडलो तेन्ना एकलो लोकलान हेजेर कंप्लेन घायल्लें की झाड कट केलाय म्हणून आनी जेन्ना झाड कट केलाय सुमार 74 झाड कट केलाय म्हणून मेन्शन केलें त्या लॅटरां एप्रॉक्सिमेट आनी तें लॅटर रिस्पेक्टीव डिपार्टमेंटाक सबमीट केलें आनी तेजे उपरांत गव्हर्मेंट ऑफिशल्सान ऑर्डर पास केली की 74 सो डबलान ऑलमोस्ट 149 झाडां न्यू रोयतली आनी तेजे कॅर घेवपाक लागून सांगलेलो पूण ही झाड रोयल्याय उन नाय हे आजून गव्हर्मेंटान सोन केलां कित्याक जायते कडेन ही झाड कट जालो ती आजून थिंगा रिस्टोर केलो नाय ती आजून थिंगा रोयलो ना कित्याक आमगे पंचायत पासून जावं दोनी पंचायतीचे इरिस्पॉन्सिबिलिटी एक्ट कोताय इरिस्पॉन्सिबल म्हूण दाखयताय कित्याक जायतीचो व्हडली व्हडली झाडींग कट करून उडयलो हांयें आनी आजुनूच गव्हर्मेंट ऑफिसाचा कांय पडून आसा हेजे. पंचायती हे वॉर्निंग आहा हेजे एक्शन स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. हांव जितले पावटी हांव स्टेप घेतलो तुमगे ट्रॅक रिपोर्ट घेवपाक लागून हांव एवरी टायम लायव्ह वचून तुमकां हांव डायरेक्टली ऑन लायव्ह हांव तुमकां एक्सपोज करतलो तुमगे इलिगलिटीज ज्यो तुमी हिंग कोत्ताय पंचायत डिपार्टमेंट आनी आफ्टर कंप्लेनींग करून पासून हिंग इन्वेस्टिगेशन जायना हिंग सर्वे जायना ऑन कित्याक लागून जायना तें म्हाका खबर ना पूण ऑलरेडी तुमी हिंग चोवपाक शकताय उज घालून झाडां म्हूण हांव उज पासून घायलो आहा ऑलरेडी हिंगा. ओके
सो पंचायती हे स्ट्रिक्ट वॉर्निंग हा तुम्ही एक्शन घेवपाक जाय ते जाय तुम घेनाय जाल्यार तुम सांबाळाय हेज मुखार आमी कितें करता एवरी टायम लायव वचोन आमी तुमकां एक्सपोज करता तुमगे इलिगलिटीज तुमगे हायलायट करून आख्या गोंयभर आमी लोकांक दाखयतले खूब आसा फुडें ना आय थिंक लास्ट वतालो 23-24 लायटी पोल्स तेणी इलेक्ट्रिसिटी पोल्स घायलो हाय प्रिवियस टायम आमी जेन्ना येयलोले तेन्ना आमी अख्खे काउंट करून गेल्ले ते एफ आय आर केली ती सांग एफ आय आर सरले फॉरेस्टा आमी ऑलरेडी हें कळिल्लें आसा आनी ते इन्स्पेक्शनाक येवन सुद्दां गेल्ले आसा आनी आतां ते मुखार इनवेस्टिगेशन करतले म्हणून अशें सांगलां अजून कांय रिप्लाय येवना फॉरेस्टांतल्यान झाडां बीड मारलेलीं तुमी पळोवपाक शकता फॉरेस्टाची झाडां मारल्यां तेणी आनीक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सांगलां तेणी फॉरेस्टांक लायक क्लियरन्स मेळ्ळो तेंकां झाडां मारपाक रायट आसा खंय पूण फॉरेस्टान म्हाका सांगलां की तेंकां अजून तेणी अजून कांय क्लियरन्स दिवं ना कोणाक की झाडां मारपाक पयर ते इन्वेस्टिगेशन करपाक येयल्ले हांगा इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले सो तेंचे आतां मुखार प्रोसिजर चालू आसा काजू रोयले आपले मागीर कुळागर आसा सकल मागीर आमी आसा सकल म्हणल्यार शेत रोयता थंय ती एग्रीकल्चर आसपाक जाय चड करून लँड आनी ऑर्चर्ड लँड आनी इतकें सांगूंक सोदता की जेन्ना हांगा एक 400-500 फॅमिली जातल्यो इजिली बिंदास स्टार्टींग फर्स्ट फेजाकूच सांगतकच 400-500 फॅमिली जातल्यो तेंची जो तयारी आसा त्या हिसपान हांगा जे पोल घातलेलो त्या हिसपान मागीर रोड केल्ले आसा त्या हिसपान हितून 400-500 फॅमिली इजिली जातल्यो आनी जेन्ना ह्यो वयर जातल्यो थंय तेंकां उदकां लागून जे गांवांत उदक येता तें उदक तेंकां वयर व्हरतले थंय बोरींग मारतले आनी उदकाची नाशाडी जातली थंय स्विमींग पूलूय जावपाक शकता हिलटॉप करून प्रॉपर्टी सेल जातल्यो तेन्ना हे गांवचे लोक काबार जातले सकल तेंकां जें उदक वयता तेंचे कुळागराकून तेंकां स्वता पिवपाक सुद्दां उदक मेळपा ना आनी एज अ WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर तुका परत एकदां सांगता एज अ WRD मिनिस्टर तूं थंय ओगी रावन तुवें चलपाना आमी ओगी रावचें ना तुका तुजें चड जाल्लें आसा फक्त तूं मिनिस्टर लागून तूं पयलीं काँग्रेस बी जे पी हेंच चालू आसा तुगेलें इतकी वर्सां लोकांक पिशां काडटा तूं पयलीं आमी खोस पाना शपथ घेता देवालें आमच्या आयज आमचे हे देवाचे जागे आसतले हांगा देवाच्यो वाट्यो आसतल्यो त्यो तुमी काबार करपाक उठल्या तेन्ना आमी एक सेवक म्हणून देवाचे आयज भायर सरल्या आनी हें जर जायना जाल्यार तुमकां दुसरो कांतारा जर मुवी पळोवना जाल्यार मुद्दम पळया आमची ए सायडीचे जे कितें कितें जाता तेवूय ते पिक्चरान दाखयल्ले आसा कळ्ळें ते मुद्दम पळया आमचे देवचार खंय आशिल्ले आमचे हे खंय आशिल्ले हे सगळें आमी जाणा हे जाणून बुजून जर तुमी करता पयशाच्या मोदार जाल्यार तुमकां आमी काबार करपाक आमी फाटी फुडें पळोवचे ना आनी हे देवाकूय जो आमचो जागृत देव आसा तेकाय आमी साकडे घालतले जशें तुमी हांकां आयज बरें फोटयता तुमी हांकां तशें आयज तेंकां दाखोवन दिवपाचो टायम येयलो म्हणून हें चड जाल्लें आसा हांगा कोणी नंदनकुमार येतलो कोणी सिन्हा येतलो कोणी जसपाल येतलो आनी जागे घेतले आनी आमी ओगी रावतली हें जावचें ना हेजे फुडें हें चड जाल्लें आसा इतकी वर्सां सगळ्यांनी पयलें मागीर तुमी कितें करता करा आमी तें दाखयतले तुमकां कितें तें मस्ती मरे एपिसोड करचो पडटलो